गांवचे जे बंधाऱ्याचें आंदोलन आसा 25 दीस कंप्लीट जाला. सरकार दखल घेना, डिपार्टमेंट येवन वासपूस करना WRD म्हणून आमचे सिनियर आपा नायक, युवा नेतृत्व आतांच उलोवपी उपेंद्र नायक, तशेंच सागर नायक उर्फ हेमंत, तशेंच उमेश नायक हे हो मिराबागचो बंधाऱ्याचो विशय घेवन विधानसभेक पावले. आनी आयज ह्या विशयाचेर आमी जेन्ना गोवा फॉरवर्ड पार्टी प्रमुख विजय सरा कडेन मेळ्ळे तेन्ना विजय सरान ताबडतोब मिराबागाक विजीट दिली आनी सविस्तर जे कितें ह्या बंधाऱ्याचो 3 मतदारसंघात सांगे, सावड्डे, कुडचडे ह्या मतदारसंघाक सायड इफेक्ट कितें आहा ते सगळें जाणून घेतले आनी जाणून घेवन योग्य मार्गदर्शन केलें. खरेंच बरें दिसता गोंयचे जी लोकशाही राखपा खातीर विजय सरान वावुरता. खरेंच सॅल्यूट. आयज पळयता जे गोंयांत 2022 साकून जे मुद्दे आसा, जे संविधानाक दवरून फुडें वचपाचे मुद्दे आसा, आयज आमी पळयता विशय जो आसा हो सावड्डे मतदारसंघ आमदाराचो. आमदारा हो गोंय राज्याच्या एसेंब्लीचो स्पिकर आसा आनी स्पिकरान म्हटलां आपल्याक सगळें खबर आसा, आपल्याक सांगपाची गरज ना. म्हणजे कितें खबर आसा? 4 वर्सां जालीं तुका समज सगळें खबर आसा, विशय चालीक लाय. आतां विशय आसा बंधाऱ्याचो, हो मेजर विशय आसा सावड्डे मतदारसंघाचो. आतां दुसरो विशय सावड्डे मतदारसंघाचो मोले पंचायती फळसकट्टा गांवांत एक ट्रिटमेंट प्लांट, एक त्या 2 वर्सां पयलीं कोंबडी फार्म घालपा खातीर एनओसी दिल्ली पंचायतीन. आयज त्यांनी फार्माचें रुपांतर एक तो गार्बेज हाडून तेजे पासून सारें तयार करता आनी जवळ जवळ दिसाक 10 टन गार्बेज हाडटा आनी तेजे पासून सारें तयार करता. आनी थंय फळसकट्टा म्हणटा ती लोकवस्ती आसा आनी लोकवस्तीक तो सारकें डिस्टर्ब करता. लोकांचें जिवन आसा तो आतां 1.5 वर्स जालें लोकांक जगपाक कठीण ह्या परिस्थितीक आयला. ते वाठाराच्या फळसकट्ट्याचे मोलेचे लोक आमदाराकडे परतो येता, पूण आमदार तो विशय सोडना. आज तो गंभीरतेन सांगता, आपल्याक सगळें खबर आसा, तिडकेन सांगता. आनी आयज विधानसभेक आमचे भाव गेल्ले मिराबागचे, तेंचेर तो FIR करपाक लायता पर्वरी पुलीस स्टेशनार. आनी पर्वरी पुलीस स्टेशनार काल 15 वरां चौकशी केली. जाल्यार 15 वरां कंटिन्यू एक-एक वरान चौकशी केली. म्हणजे जशें कितें विजय सरान म्हटलें तें चौकशी करप 15 वरां केली आनी 15 वरां करून सुद्दां आयज तेंचेर कलम 170 लायला, कलम 155 लायला. FIR नोटीस दिल्या आनी सांगलें फाल्यांच्यान डेली पुलीस स्टेशनार येवपाचें. हांव सरकारा कडेन मागता, मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, हें सगळें लक्ष घालून हें जें कितें पळय केलां हें ताबडतोब मध्यस्थी करून हें कॅन्सल करचें. तांकां त्रास करचे न्ही, तेणी गुन्न केलें ना, फक्त तुमचे दोळे उगडायल्या. जो बंधाऱ्याचो मिराबागच्या सायड इफेक्ट कितें आसा तुमी हें सगळें बंद करून FIR केसी बंद करून येवन मिराबागच्या लोकां कडेन आंदोलन जें करता, कित्या खातीर करता, महिलांवर कित्या खातीर रस्त्यार आयले तें पळोवचें, लक्ष घालचें, तो विशय ताबडतोब सोडचो हें सरकारा कडेन मागता. सरकाराक न्हिदलेलो आसा, म्हणजे आमी सदांच म्हणटा न्हिदलेल्या मनशाक उडोवपाक बरो तो उठ्ठलो न्हीद कंप्लीट जातकीर, पूण जो न्हिदेचें सवंग करता ताका उठोवपाक विजय सरदेसाय जाय. आनी फुडल्या वाटचालीक गोंयांत विजय सरदेसाय जाय मुख्यमंत्री जावपा जाय. ही गोंयकारा कडेन हांव कळकळीत विनंती करता. आयचे जे लढ जो आसा विजय सरदेसायचो आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी जे वावुरता, टीम जी वावुरता तें पळोवन खरेंच बरें दिसता, म्हाकाय बरें दिसता. आनी फुडें आमी सदांच आमकां उलो मारा, आमी सदांच तुमचे बरोबर आसतले. या फुडें